देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक जेजू समारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान चमकत असताना थंयसर 10 जण खोडकार जेजू लागीं येवंक तांकां जावंक ना बगर पयशिल्ल्यान रावून तांणी एकच सांगलें, जेजू मेस्त्री आमची काकूळट कर. वय तवळ जेजून म्हळें, म्हज्या लागीं येया म्हणून ना बगर वसा आनी याजकाक दाखया. आणि तांणी तशेंच केलें. त्या थाळ्याक तांणी खालतीमान घाली आनी तांणी तशेंच केलें. आनी वेताना तें नितळ जावचें तांकां दिसलें. पूण त्या 9 जाणांनी तें तांकां देखल्यार तांकां कळल्यार गूण जाल्लें. ते याजकाक सोदून गेले. पूण एकलो सामर्यागार थंयसर नीज याजक जेजू क्रिस्त म्हणलो प्रधान याजकाक सोदून तो आयलो आनी ताणें केल्लो उपकार तो बावडूंक लागता आनी ताका वर्णीत होगोळसीत ताका गूण केल्लें तें पळोवन तो देवाक अर्घां दिता आनी थंयसर जेजू ताका म्हणटा, 10 जणी नितळ जाल्ले न्हय, हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परग्याव्या शिवाय म्हळ्यार अन्य जातीच्या ह्या मनशान थंयसर फाटीं येवन देवाक अर्घां दिलीं. तर त्या व्यक्तीक सांगता, उठ आनी तुजी वाट धरून चल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. परत थंयसर जेजू म्हणना परत वचून तुज्या याजकाक दाखय म्हणून तो सांगिना, बगर उठ आनी तुजी वाट धरून चल. तुज्या वाटेन तूं चल आनी तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. वय भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त आमकां व्यक्त करून दाखोवन आसा, जेजू प्रधान याजक जावन आसा. आनी जेजून आमचें खोड कशें काडलां. आमचें खोड आमचेस्तकी गूण जावना बगर जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्ता वरवीं आमकां लागलें आत्मीक खोड, पाताक म्हणलें खोड ताच्या रक्तान धुवन नितळ केलां मात्र न्हय, आमी ताका केदाळा म्हजो प्रधान याजक म्हणून मानता. तो आमच्या बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आम्हा सर्वां पसोत प्रधान याजक जावन विनंती करन आसा. कित्या पसोत आमी ताच्या सांगत आमी ताचे थंय धैर्यान मुखार वचचें. कित्याक इब्रियकांक बरयल्या पत्रान चॅप्टर 4:15 सांगता, ताच्या लागीं आमी ताच्या सिंहासना लागीं या, कित्याक तो प्रधान याजक ताका शोधन आयलें खरें, पूण थंयसर ताणें एकी पाताक करुना आनी आमच्या दुर्बळकायेंत ताका सगळें कळीत आसा. कित्या पसोत आमी सलवल्या, कित्या पसोत खंयसर आमी पडल्या तें सगळें ताका कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो, ताकाय शोधन आयलें, खंय पडता हांव तें सगळें ताका कळीत आसा. पूण पाताक ताणें जिखलां, पातका वयर ताका अधिकार आसा. कित्याक पाताक ताणें करूंक ना आनी आमचीं पातकां ताणें घेवन ताच्या कुडीर ताणें सगळें काडन व्हेलां आनी ताचे थंय भावार्थ दवरल्याक नवें जिवीत लाबलां, सासणीक जिवीत आम्हा सर्वांक लाबलां. भाव भयणीनो, वय आज आमी धैर्यान त्या प्रधान याजका लागीं या, कित्याक म्हळ्यार ताची काकूळट अपरिमीत जावन आसा. देवाची काकूळट आमकां अनुभव करूंक एकच एक वाट ती जावन आसा, जेजू क्रिस्त. तुजी वाट धरून चल म्हणलो तो जेजू क्रिस्त म्हणटा, हांवूच ती वाट जावन आसा. म्हजे थावन आयल्या शिवाय कोणायकी बापा लागीं वसूंक जायना. खंडीत तो बाप आमच्या सांगाता रावूंक आशेता. आब्बा बापा म्हूण आपोवंक आमकां जेजू क्रिस्तान फावो केला. हे सकल उडासाक दवरून ताच्या सांगाता आमी जियेवया. आमेन.